भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. मोगाचेनू देवाचे उतार म्हणटा द्वितीनियामांत 22:4-30 डिट्रोनॉमी चॅप्टर 4:31 कित्याक जुनाची 1 तारीख जावन आसा. हो म्हयनो एक वर्त्या आशिर्वादाचो अभ्यासांव आसो कृपेचो. उरले म्हयने पुरा सगळे म्हयने आशिर्वादाचे सगळे वर्सच आशिर्वादाचे कित्याक देव आमच्या पक्षान आसा देव आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनू आमी ह्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा देवाक अर्घा दिवंक जाय. हर एका घडये आमी पयल्या दिसा आमी बेसांवां मागता कित्याक बेसांवां देवसीक बेसांव जावन आसा देवसीक आशिर्वाद जावन आसा. देव बरो आनी बरें ते मनशा कुळाच्या जिवितान सदांच करता. Psalm 119:68 हे आमच्या जिबेर आसूंक जाय. Psalm 119:68 सदांच आमच्या जिबेर आसूंक जाय कित्याक देव बरो आनी बरें ते मनशा कुळाच्या जिवितान ते करता. तशेंच म्हज्या मोगाचेनू हो म्हयनो बिजी म्हयनो जून येता म्हणटा आसतना भुरगे इस्कालां सुरू जातात. रजा पुरा मुग्धा ते आसा हॉलिडेज आमचे काबार जाले. आतां सदांच पळय सकाळी फुल्ल बिजी दनपारां बिजी सांजेर बिजी ट्युशनां इस्कालां आनी कितें आनी ते कंटिन्यू बिजी कामांतय बिजी धांवता बसां धांवता जावं फ्रो आनी कितें रोड बिजी ट्राफीक जाम बिजी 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 म्हयनो. जावं फ्रो एप्रील म्हयने म्हज्या मोगाचे हॉलिडे तेन्ना अनेकच टायप आसा जाल्यार देवाक एप्रील मे जून जुलय म्हणलें ना. देवाक सगळो म्हयनो सगळो दीस सगळे वर्स एकच लेवल जावन आसा. देव आपल्या जिवीत देवाच्या जिवितान देव हर एक दिसा मनशा कुळाच्या जिवितान बेसांव देवाचें मात्र काम जावन आसा. तर आमी चिंताव हो म्हयनो बिजी आतां म्हाका वेळ ना. हर एक घडी हर एक वेळ आमी देवा सांगाता एक साव रावया. प्रत्येक तरा म्हज्या फाटल्यान म्हणा द्वितीनियामांत 22:4-30 सगळी म्हज्या फाटल्यान म्हणे एकडे सकाळीच्या वेळार जून महिन्याच्या पहिल्या दिसा देवा अर्घ दिता आसतना
हे उतार आमी सगळी म्हज्या फाटल्यान सांगता म्हणया कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव काकुळतीचो देव काकुळतीचो देव काकुळतीचो देव काकुळतीचो देव दुसरो पावंडो तो तुमकां सोडचो ना तो तुमकां सोडचो ना तो तुमकां सांडचो ना तो तुमकां सांडचो ना तो तुमकां सांडचो ना तो तुमकां सांडचो ना वा तुमचो नाश करचो ना वा तुमचो नाश करचो ना वा तेणे तुमच्या पुर्वजाकडे वा तुमच्या पुर्वजाकडे सपूत घेवन केल्लो सल्लो सपूत घेवन केल्लो सल्लो विसरचो ना विसरचो ना विसरचो ना विसरचो ना अकरेची वळी म्हणटागी कितें सल्लो केला कितें तेणें बसयला तो बिलकुल विसरना आमी जायते पटी विसरता एक गाय आपल्या धनयाक म्हणटाली खंय प्रत्येक तरान धनया सदांच तुजे गुण तूं दाखयताय म्हजे गुण हांव दाखयता तुजे गुण जावन आसा बरें जेवते बरें बशेंत लास्ट दुल्ले उदक म्हाका घालताय आनी प्रत्येक तरान बरेंशी जेवते नीस आनी तांदूळ दुल्ले उदक मात्र म्हाका घालते उरले पुरो बरें पुरो तुका खाली नाका जाल्ले उडोवनशे ते म्हाका जाल्यार म्हजे जिविताचे म्हजे गुण पळय कितलेय तूं पाड घाल नाका जाल्ले घाल जाल्यार प्युअर नितळ आनी बरे तंतू गुण आसले दूद हांव तुका दिना गी जाल्यार तुज्या जिवितांत म्हज्या मोगाचे न्हू आमचें जिवीत मनशा कडेन जिवितांत कितें ना कितें चड उणें आसताच जांफ्रो जायते पटी बरेपण दाखोवच्या बदलाक आमी जायते पटी वायटपण दाखयता जांफ्रो कितले गणित आमच्याच मुखार आसात आमी सांगता आसल्या आज डिवायड जावन कोर्टान केसीर आसा जांफ्रो एकच बशेन केल्ली आमी आमकां कोणूय घात कान अन्याय करन आज आमचें प्रेशर गे जांफ्रो शुगर गे जांफ्रो आनी खंयची पिडा आमच्या कुडींत वाडोनूच आसा रात रात मोतीक समाधान नासतना इराराय भोगून आसा हांव जांफ्रो आमच्याच म्हणल्या मनशांनी आमच्या काळजांत व्हडलो घाय घाला जांफ्रो बट म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या गायन सांगल्या काणयेक आमच्या जिवितांत कितें लघु जावन आसता जाल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या जिवितांत देवान जायती बेसांवां देवयला ह्या जुनाच्या पयल्या म्हयन्यांत देवाक आमी अर्घां दिवंक जाय आमचो जून जुलय बिजी म्हयनो म्हण न्ही हर एक दिसा देवाक आज आमी अर्घां दिवंक जाय हर एक दिसा कित्याक म्हळ्यार हर एक दिसा देव आमच्या जिवितांत कितें ना कितें बरेंपण करनूच आसा कितें ना कितें दिवनूच आसा एका दिसा देवान डिसायड केलें खंय गे 2 जाणां दुतांक धाडूंक ह्या संवसाराक आनी 2 जाणां देवाच्या दुतांक देवान 2 दुतांक धाडले खंय त्या दुतांक सांगलें खंय गे खंय अर्गाची पेटिशन आसा ती सगळी एकली कलेक्ट करा खंय पेटिशन आसात ती अनेकल्यो तुमी कलेक्ट करा 2 जाणां धाडून व्हडले बॉक्स दिवन धाडले आनी दोनी दूत संवसाराक आयले सगळे एकठांय केले लास्ट परतून गेलेत खंय सरकार आनी एका दुताक उखल हाडून आनी तितलो वचे तितली व्हडली वचे आनी बरोवन ओमता तितली पेटिशनां खाली कॅन्सर आसा ते आसा हे आसा खाली पेटिशन देवान जालें बाप रे इतल्या लोकांची गरजो आसात गी नो प्रॉब्लम आसूं हांगा दवर मागीर आनेका दुता विचारलें तुवें कितें हाडलें कांयच ना हांव आरामार आयला एक 500 पेटिशनां मात आसा अर्घां दिल्ली कित्याक अर्घां दिताली उणी जावन आसा आनी बरोवन घालची आमच्या समस्या आमी चड आसा आमच्या कश्टां मदें आमच्या दुखां मदें आमच्या इराराय मदें आमच्या बेजाराय मदें हर एक दिसा देवाक आमी अर्घां दिवंक जाय कित्याक म्हणल्यार देवाची उतार कितल्याय पटी म्हणटा आमकां देवा आज हांव तुका अर्घां दिता किर्तनान पळया प्रत्येक तरान पळया साम चॅप्टर 105 वर्स 1 म्हणटा हालेलुया सर्वेस्पर अर्घां दिया ताचें नांव उलो मारा ताका अर्घां दिया प्रत्येक साम 136 पळया भोव आपुरबायन देवाचे उतार म्हणटा गे देवाक अर्घां दिया आमच्या कश्टांत आमच्या दुखांत आमच्या इरारायांत पळया साम 136 वर्स 1 सर्वेस्पर अर्घां दिया कित्याक तो बरो कित्याक ताचो मोग ससना थकता 2 काणयो हांवें तुमच्या मुखार दवरली फर्स्ट गाय म्हणटा गी पळय मनशा हर एक दिसा
हांव तुका बरें दिता, तूं मात्र म्हाका नाका जाल्लें दिता. म्हणजे म्हाका न्हू हर एक दिसा देव बरो आ मनशा कडेन जिवितान बरेंच करता, बरेंच करता, बरेंच करता. जावं फुरो म्हज्या मगाचेर कश्ट आयिल्ल्या बरें तुका दिसता, तातूंतल्यान देवाची मांडावळ ती डिफरंट जावन आसा. देवाची मांडावळ हर एक दिसा वेगळी जावन आसा. आमी चिंतल्या बरी देव चिंतिना. आमच्यान की वर्त्या रितीन आमचो देव आमच्या विशयी चिंता, कित्याक तो देव जावन आसा. देव त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज पयल्या म्हयन्यान कांयच मागचें नाका. ह्या दिसा आयच्या दिसा देवा हांव तुका अर्घ दिता. ह्या मेच्या म्हयन्या खातीर हार्ट अटॅक येवं जावं फुरो, डॉक्टरान कॅन्सर म्हणल्यार रिपोर्ट दिला जावं फुरो, तुजी शुगर हाय आसा, लिव्हराक केले समस्या आसा म्हणल्यार जावं फुरो, किडनीक केली समस्या आसा म्हणल्यार जावं फुरो, तुज्या घरच्या कामाची तुका सोण गेला जावं फुरो, तूं कामांतल्यान काडटा म्हणल्यार जावं फुरो, दोळ्यांतली दुकां घेवन ह्या जुनाच्या म्हयन्यान तूं आज भितर सर एंटर जाता जावं फुरो जाल्यार आयिल्ल्या समस्या विशीं चिंती नाका. ह्या सगळ्या समस्या खातीर हांव तुका अर्घ दिता. काळजांतल्यान म्हणूंक सुरू करया. सिर्फ तोंडान आमी कोणें सांगलां म्हणला विशयान न्ही. सोम्या हे समस्या म्हज्या जिवितांत आयिल्ल्या कारणा खातीर हांव तुका अर्घ दिता. म्हाका हार्ट अटॅक आयिल्ल्या कारणा खातीर हांव तुका अर्घ दिता. कित्याक तुजी मांडावळ एक वेगळी जावन आसा. वेगळी तुज्या मांडावळ कितेंय एक मांडावळ आसा. उडास वरां आज तुजो पूत आज अमेरिकेंतल्यान हांगा आयला जाल्यार एक कितेंय समस्या आसा. हांव तुमकां एक घडीच सांगता. म्हाका न्हू एका युरोपांत 14 जाणां तरणाटे एका सुवातेर काम करनासले. सडनली एका तरणाट्याक कितेंय एक समस्या पिडेक पडलो. पोटांत स्टमक पेन, गुणूच जावना आनी सडनली त्या भुरग्याक ते रावंक जावना. इंडियाक आयलो. इंडियाक येवन सुमार म्हयने हांगा रावलो. पट्टा रिटायर्ड गेलो. रिटायर्ड येयले बऱ्यापण लाभले. आनी ताच्या जिवितान वाय कित्याक हे म्हज्या जिवितांत आयले. हे 3 म्हयने पिडेत वारी म्हणजे शिकप अर्द्या रावले मात्र न्हय की येदे व्हडले समस्या म्हज्या जिवितान कित्याक आयले. हे कश्टांक लागलो तो एक सवाल. परतून तो पट्टा डिवायन रिटायर्ड गेलो. कांयच ताका आन्सर मेळूंक ना. एक दैवी सकत अशें देव समाधान ताच्या मतींत मेळ्ळें. म्हणजे मग न्हू परतून तो थोड्या म्हयन्यांनी परतून ताच्या गांवांक तो इवन शिकोवंक पाटी गेलो. तेन्ना थंय घडली एक गजाल म्हणा लागलो की ब्रदर देवाक अर्घ दिता. कित्याक ह्या 5 म्हयने म्हाका देवान इंडिया दवरला. ह्या 4 म्हयने देवान इंडिया दवरल्या खातीर. आनी ताणें दिल्ली टेस्टमनी अशी आसा की फाटल्या सुमार म्हयन्यांत हांव मागणें पळोवन आसा तुमचें. मात्र न्हय की हांवें 2 रिती केल्या. देवान म्हज्या जिवितांत जावं फुरो म्हज्या जिवितांत सवाल आसले कित्याक म्हणल्या विशयान जाल्यार देवान त्या सवालाचे अशें आन्सर दिला की आमी 14 जाणां एका रुमांत आसलीं. आमी पयलेच थारिल्ले 100 म्हयन्यान आमी पिकनिकाक या. आनी त्याच प्रमाणे आमी थारिल्ल्या प्रमाणेच आमी करचें म्हूण पुरो आमी बूक करून सगळें जालें. आनी हांव इंडियाक आयलो. ताणें म्हणलें की आमी कंटिन्यू करता. यस. ताच्या मागीर आमचे चड कॉन्टेक्ट जावना. आनी हांव वचून त्या सुवातेर पळयता आसतना ब्रदर ज्या सुवातेर पिकनिकाक गेल्ली येता आसतना सोरोप येवन आयली. आनी इल्लेशें ड्रायवींग करता आसतना समस्या जाले. तांचे त्या गायचे एक्सिडेंट जाले. एकल्याचो हात मोडलो. आनेकल्याक माथ्याक लागले. आनेकल्याच्या किडन्या कडेन लागला. आनी सगळीं आज तांकां शिकापी ना कांय ना हॉस्पिटलांत आसा. देवान म्हाका एकला सेव केलें. मोगाचें न्हू देवाची मंडावळ हर एक वेळार वेगळी. कित्याक देव विस्वासी. हे भुरग्यां बोगले जावं फुरो इतले पयशे हांव भोवन गेलो. कित्याक म्हज्या जिवितांत अशें जालें. कित्याक म्हळ्यार हो तरणाटो म्हणा लागलो की ब्रदर फाटल्या जायत्या टायमांत हांव तुमचे मागणें आयकून आसा. कितले व्हड हर एक दिसा हांवें 10 प्रॉमीस वर्ड ऑफ गॉड वाचचे. आनी म्हाका मस्त लायक जातालें. कित्याक इतली भाजोणी आसा न्ही गे म्हणून मस्त लायक जातालें. तेच म्हणजे त्याच देवाच्या उतरान म्हाका सेफली राखून व्हेलें. आनी ते एक जाण तरणाटे ते अनुभव तांकां खंयचीय तांकां पडून वचनातले जाल्यार देवान ह्या सगळ्या समस्येंतावन कश्टांतावन अनवरांतावन म्हाका राखलें. म्हज्या मोगाचें न्हू तुमच्या जिवितांत मेच्या म्हयन्यान कितें ना कितें समस्या आयल्या जावं फुरो
देवान जायती बेसांव तुमच्या जिवितान देवायला जावं फरो ह्या सगळ्या खातीर ह्या म्हयन्यात देवा आमी अर्घा दिवया. म्हज्या मगाच्या न्हू ह्या गायनात आमी भाग घेवया. तशेंच हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकवया. तुझे सोनिया जीवित स्वाडायता उतर तुझे दुनिया जीवित सुफळ करता उतर तुझे सोनिया जीवित स्वाडायता उतर तुझे दुनिया जीवित सुफळ करता दैवी तुझे उतर भूमोगाचे आत्मिक बागोचे उतर सोम्या तुझे ससा सोजीव दिवचे उतर भूमोगाचे आत्मिक बागोचे उतर सोम्या तुझे दैवी तुझे पहिली टेस्टिमनी. एकली बहीण आपल्या घोवाची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो घोव हुशार नासतना आस्पत्रेंत आशिल्लो. डायलिसीस जावन येतना पडून ताका चलोवंक जायनाशिल्लें. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन गेलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी हांव तें सदांच वाचून आशिल्लीं. 3 थावन 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या विशेष आराधना वेळारी हांवें म्हज्या घोवा खातीर मागलें. 3-4 दिसांनी आस्पत्रेंत थावन तो घरा आयलो. देवान ताका चलच्या बरी ताच्या पांयांक बॉल दिवन गूण केल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. दुसरी टेस्टिमनी. एकली बहीण टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजे मम्मी पडून तिका सर्जरी जाल्ली आनी तिका एक पांयांक चलोवंक जायनाशिल्लें आनी एक पांय तशें जालो म्हणून आमी मस्त खंतीन आशिल्ले. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालन तांणी म्हाका देवाचें उतर दिल्लें तें हांव सदांच वाचून आशिल्लें. आतां तिचें ऑपरेशन सक्सेसफूल जालें आनी आतां ती बऱ्या तरान चलोवंक तिणें सुरू केलां. 3 थावन 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या विशेष आराधना वेळार आमी सगळीं मागल्या. देखून देवान तिका बरी भलायकी फावो केल्या. देवाक जावं अर्गां.
अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गा तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू Psalm 136 verse 1 आमची जबाब कित्याक ताचो मोग ससना थकता म्हणया आमी कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता हालेलुया सर्वेस्पर अर्घ दिया कित्याक तो बरो कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता देवाच्या देवाक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता धन्याच्या धन्याक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता एकलोसो असर्या करता कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता जाणवायन ताणे मळा भरसले कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता उदकाचे ताणे पृथ्वी स्थापित केली कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता वोड दिवे ताणे रचले कित्याक ताचो मोग ससनाक दीस तकता सोलोंग सूर्यो कित्याक ताचो मोग ससनाक रात तकता सोलोंग संद्रीम अन्यकेत्रा कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता आमच्या कष्टान ताणे आमचो उगडास केलो कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता आमच्या कष्टान ताणे आमचो उगडास केलो कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता सर्गीच्या देवाक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता सर्गीच्या देवाक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग ससनाक तकता आज आमरी जावं कानी जावं फुडें तुमकां टायम आसता वेळा Psalm 136 सगळे बऱ्या रितीन वाचा आनी देवाक अर्घ दिया परतून दोन टेस्टमनी आमी आयकूया पयली टेस्टिमनी लाविना फेर्नांडीस म्हणली बहीण दादर थावन बॉम्बे थंय थावन ती आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हाका ब्रेस्ट कॅन्सर आसा म्हणून गेले त्या वर्सा कळीत जाल्लें आनी म्हाका 8 किमो ट्रीटमेंट तशेंच 20 रेडिएशन्स आनी एक सर्जरी आशिल्ले 1 वर्स हांव ते ट्रीटमेंट करनाशिल्ली हांव सदांच सकाळीं दनपारां आनी रातीं डिवायन मर्सी टिमाचें मागणें आयकून आशिल्ली आनी तांणी म्हाका दिल्लें उतर देवाचें उतर हांव सदांच मागूनच आशिल्लें म्हाका म्हजी दूख सोंसून व्हरूंक सकत दिल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां आनी तशेंच म्हजे खातीर मागिल्ले सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा आतां म्हजी भलायकी बरी आसा देवान म्हजें मागणें आयकलां आनी म्हाका भलायकी फावो केल्ल्या खातीर ताका हांव काळजांत थावन अर्गां दितां अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गा तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू दुसरी टेस्टिमनी विन्सेंट नोरोन्ना म्हणलो भाव मीरा रोड बॉम्बे थावन ही टेस्टिमनी दिवंक आशेता तो अशें म्हणटा म्हज्या उजव्या काना कुशीन सकयल एक गांठ आशिल्ली ती चॅक करतना डाक्टरान बायोप्सी करूंक सांगिल्लें डाक्टराक डावट आशिल्लो की कॅन्सर ना तर TB आसूंक पुरो म्हणून तक्षण हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच वासनंत आशिल्लो पवित्र साक्रमेंताच्या विशेष आराधना वेळार दिंबी घालून हांवें मागणें केलें ताचे उपरांत बायोप्सी रिपोर्ट घेवच्या पयलेंच ती गांठ क्लियर जाली येदे व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव म्हज्या काळजांत थावन अर्गां दितां अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गा तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू एक घडी म्हज्या मोगाचेनो आमचो हात आमी उक्ते दवरया अजुनाचो म्हयनो जांफ्रो राटावळेचो म्हयनो जांफ्रो बिजी म्हयनो देव आमच्या पक्षान आसा देव आमच्या सांगात आसा तसो देव आमकां राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता तूं तुज्या देवा थंय चिपकोन राव शेड्युला प्रमाणे बिजी जायनाका शेड्यूल तुजें कंटिन्यू आसा जाल्यार तुजो देव व्हरतो शेड्यूल फिक्स करचें देवान आज त्या देवाक अर्घा दी देवाच थंय एक जावन राव ताचे थंय चिपकोन राव सदांच देवाची उतार तुजे जिबेर आसूं दी देवाची उतार तुज्या मोतींत आसूं दी देवाची उतार तुजे शिरेनी वाळून दी सगळ्या समस्येंतल्यान अडकळतो अडचतो देव आमकां राखून व्हरता बापा ह्या सकाळीच्या वेळार तुका आमी अर्घ दिता आसतना ह्या जुनाच्या म्हयन्याक तुका आमी अर्घ दिता मे म्हयनो मात्र सगळे वर्स आमकां तूं राखून व्हरतें आसाय तुका अर्घा बापा बापा
ह्या लायनीर ICUंत आसात, व्हेंटिलेटर आसात, मरणाचे तणीर आसा, लास्ट स्टेजीर आसा. थोडे जाण उठोंक जायना, थोड्यांची BP हाय आसा, शुगर हाय आसा, थोडे जाण चलोंक जायना, एक स्ट्रक एक सायड गेल्ल्या बरी आसा, कुडीक बोळनातल्या बरी आसा. बापा आज भुरग्यांची इस्कॉलां सुरू जाते आसात, कामाचो वावर सुरू जाते आसा. बापा सगळ्यांक तुज्या हातान समर्पिता. बापा हे बापा आज दया दाखय तुज्या भुरग्यांचेर काकूत. जांफरो कोणाची किमो आसा, कोणाचें ऑपरेशन आसा. बापा ह्या जण एकला कोणाक एटाक आयला जांफरो, आज खंयचे स्ट्रोक जाला जांफरो, हे खंयचे समस्येक बुडला जांफरो, कोणाची डायलिसीस आसा किडनी. बापा हे जण एकल्यांक तुज्या हातान सरेंडर करता. बापा काकूत कोणाक काम ना, कोण रिणार आसात, कश्टात आसात. बापा आज दोळ्यांतली दुकां कितले भावणेचे सकाळी सकाळी गळटे आसात. बापा ती तांची दुकां पुसून काड. बापा दया दाखय तुज्या पुता जेजूच्या नांवान ह्या सकाळीच्या वेळा आम्हा सर्वां खातीर, जण एकल्यां खातीर, तुज्या स्पर्श खातीर, तुज्या भुरग्यां खातीर, कश्टातल्यां खातीर आज मागता आसतना बापा धाड तुज्या दुताक, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात जण एकल्यां आशिर्वादीत कर. बेसांवांनी बोर हो म्हयनोच जावं दी एक आशिर्वाद असो, दैवी सक्तेचो, दैवी कृपेचो तांच्या मुखलांत तूं वच बापा. तांच्या भोंवतणी उज्याचो पागोर जावन राव बापा. सगळ्या अनवरात हांव तांकां राखून व्हर म्हणून तुज्या परतून मागता. आमेन. मागाच्या न्हू हो म्हयनो आराम करता आसतनाच देवाच्या उतरान बळवान जाया. देवा एक जावन रावा आनी खंडीत जावन बरें करया. बरें आमी जण घेतले ते जेजू क्रिस्तच्या नांवान. आमेन. हे लिंक एकामेकाक धाडा आनी आयचो दीस जावं दी, अर्घा दिवचो, स्तुती करचो, वाकोणचो दीस जावं दी. आमेन. पहिली टेस्टिमनी. एकली बहीण आपल्या कलिगाची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा, म्हज्या कलिगाचे ID वापरून कंपनीचे पयशे कोणींगी एकल्यान काडिल्ले आनी म्हज्या कलिगाची सूक नातिल्ल्यारी ताका जैलाक घाल्ले. आमच्या बॉसान कशे म्हणी ताका जैलांतून भायर काडले, पूण ताचे विरोध खंयचेच प्रूफ मेळ्ळ्यार ताका परत्यान भितर जैलांत घालतले म्हणून सांगले. तशें जाल्ल्यान हांवें डिवायन मर्सी टीमाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच मागूनच आसलें. तो आतां त्या व्हडा अनवरांत भायर येयला आनी पाटी त्याच कंपनींत वावर करनासा. येदें व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजान थावन अर्गां दिता आनी तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टीमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गा तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगडाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. दुसरी टेस्टिमनी. एकली बहीण कोडयाल थावन उलयता आनी ती आपल्या नवऱ्याची साक्ष दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा, म्हज्या न्हवऱ्याक निमोनिया ताप येवन ताका एडमीट केल्ले. डाक्टरान आमकां 50-50 चान्सेस दिल्ले. हे आयकून आमी भिवन गेल्या. आमी भावार्थ दंडळ नासतना सदांच मागणें केलें आनी देवाचें उतर सदांच वाचून आसल्या आनी देवाच्या उतराचेर आमचो भावार्थ थीर जालो. 3 ते 4 वरांच्या पवित्र साक्रमेंताच्या विशेष आराधना वेळार आमी खळ नासतना सदांच मागून आसल्या. आतां म्हजो न्हवरो हुशार आसा. देवान इतले व्हडले आजाप केल्ल्याक ताका आमी काळजान थावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गा तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगडाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. तिसरी टेस्टिमनी. स्टेफी म्हणली एकली बहीण आपली टेस्टिमनी कुलशेकर मँगलोर थंय थावन दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा, हांव म्हज्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या आवयक 6 म्हयने आदीं गॉल ब्लॅडर स्टोन आसा म्हणून डायग्नोस जाल्ले. डॉक्टरांनी तिका ऑपरेशन करचें म्हणून सांगलें. म्हज्या काजारा निमती ऑपरेशन करूंक जालें ना. 1 म्हयन्यांनी तो स्टोन व्हड जालो. तुरंत आमी ऑपरेशन केलें आनी ऑपरेशनाक वयच्या पयलें
आमी देवाचें उतर उसर नासल्या आनी तिचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जावन आतां ती भलायकी बरीत आसा. देवान हे सगळे ऑपरेशनाचे प्रोसिजर बऱ्या तरान संपयल्ल्या खातीर आमी ताका काळजांत तावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सम्या जेजू, अर्गा तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सम्या जेजू, होगडाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. चवथी टेस्टिमनी. तेरेज म्हणली एकली बहीण आपली टेस्टिमनी मालाड बॉम्बे थावन दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका थायरॉयडाचें ऑपरेशन जावंक आशिल्लें. हांव सदांच 3 ते 4 वरांच्या मागण्यांत भाग घेतां आनी सदांच देवाचें उतर डिवायन मर्सी टिमांत हांवें घेतिल्लें तें सदांच वाचूनच आसा. म्हजें ऑपरेशन बऱ्या तरान जावन आतां देवान म्हाका पेकवणी लाभयल्या आनी तशेंच बऱ्या भलायकेंत भरलां. देवान हें सगळें बऱ्या तरान केल्ल्या खातीर ताका हांव काळजांत तावन अर्गां दिता आनी तशेंच म्हजे खातीर मागिल्ल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सम्या जेजू, अर्गा तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सम्या जेजू, होगडाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू.